काल हांव असेंब्लीन डिमांड्साच्या वेळार इश्यू काडिल्लो. तांणी 29 तारखेक 2 म्हयन्या पयलीं तांचे इंटरनल अंडरस्टँडिंगाचेर ते रिजायन जालो, म्हणजे सरपंच रिजायन जालो. 2 म्हयन्यांनी नवो सरपंच येवपाक जाय. डायरेक्टर पंचायतान मिटींग कॉल करून आनी मिटींगूच कॉल करूं ना. आनी 1 दीस पयलीं तांणी 4 जाणांक डिस्क्वॉलिफाय केलें अंडर अ फ्रिवलस थिंग. आनी डिस्क्वॉलिफाय कित्याक केल्या? हें जे स्क्रॅप जे तुवें नांव घेता पळय, हें स्क्रॅप हाका BJP इतलो व्हॅल्यू कित्याक दिता म्हाका खबर ना. तो त्याच पंचायतीन पंच म्हणून उबो राविल्लो आनी पडिल्लो, नाक्यान पडिल्लो सारको. सो ताणें आतां कितें तरी करून मुखेलमंत्र्याक धरून आनी मोविन गुदिनाक धरून ताणें ती पंचायत डिस्टेबिलायज केल्या. आनी तो तांचे पार्टीचो आतां स्पोक्समॅन काय कितें तरी, आनी तो स्टेटमेंट काडटा आनी मुखेलमंत्र्याक आनी मोविन गुदिनाक थँक्यू म्हणटा. म्हळ्यार कितें हाजें की कायद्याचो दुरुपयोग करून पंचायत आपल्या हातान घेवपाचें जे षडयंत्र आहा तें तो क्लेम करता मुखेलमंत्र्यान आनी मोविन गुदिनान सपोर्ट केला म्हणून. म्हाका दिसता हाजेर सुओ मोटो कॉग्निझन्स घेवंक जाय हायकोर्टान आनी इमिजिएटली तांकां हें दवरूंक जाय, रिइन्स्टेट करूंक जाय. बिकॉज दीस इज डायरेक्ट, दीस स्पीक्स it itself is a confession of political interference. We think that they have interfered and destabilized that panchayat, and this is a regular pattern. नावेलीने तशेंच केल्लें तांणी, हांवें तें सांगिल्लें आहा मरे काल. आनी दुसरे कडेन तांणी एजंट बसयल्यात, जे एजंटा खातीर प्रायम मिनिस्टर ऑफिस मॉनिटर्ड इन्व्हेस्टिगेशन विजिलन्स इन्क्वायरी चालू आसतना मंत्री अशें हड्डे फुलोवन ताका प्रोटेक्ट करता, सारको चिलकत घालता फुडें. ताजो अर्थ कितें? हातूंत सामके रमले हे भितर, सामके गुरवटल्यात सारके, आनी उलोवपाचें ना. कितें तें म्हाका कळना. हांव बरोबर तें पळयना. मोती दोंगरार काँग्रेसीन कितें केलां तें? मोती दोंगरार वोटींग कर नाल्यार घरान वोटींग कर. वोट मारपाचो आतां वोट मारतले. हांवें लास्ट टायम दाखोवन दिल्लें आहा. सगळें कितें आसून पसून कितें जाता तो रिजल्ट. सावयो मे बी हॅविंग इज ओन रिजल्ट. आय डोंट नो. विजय बाब, काल तुवें एक म्हत्वाचो विशय काडलो जो साकवाळे सावरफोंड हांगा भुतानीचो प्रकल्प येता, इलिगल प्रकल्प. ताजेर ते TCPन हिल कटिंगाचें परमिशन दिलां. 38 फायंडिंग्स तांकां कंप्लाय कर म्हणलेले. कांयच तांचे कडेन परमिशन नासतना साकवाळे पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन दिल्लें. आनी आतां TCPन तांकां हिल कटिंगाच्या आनी तुवें हो दिलो तो फाटीं घे म्हणून विश्वजीत राणेक सांगलें. 17A म्हणटा तें सेक्शन विश्वजीत राणेच्या बापायन हाडिल्लें. कितें करपाक? दोंगर राखपाक. आतां तेच 17A अंडर हिल कटिंग अलाव करतात. बरें आहा, इट इज द रेलेवंट सेक्शन ऑफ द टावन प्लॅनिंग एक्ट. पूण तो दोंगर जो आहा हो दोंगर प्रायवेट फॉरेस्ट एरिया म्हणून नोटिफाय जाल्या. तें जावन तो दोंगराचो स्लोप 25% ताचे बरो वयर आहा असो पळोवचो पडटा. 75% आमी इतलो ग्रेडियंट आसून जर तो दोंगर हो कायद्याच्या अनुसार तुज्यान कापूं येता जाल्यार खंयचोच दोंगर गोंयांत साल्वार आमी करूंक पावचे ना. खंयचोच दोंगर ह्या चोरांच्या सेफ ना. तुमकां मिनिस्टरान स्पेसिफीक कितें आसा जाल्यार आपल्या कडेन स्पेसिफीकूच बरें हें क्लियर स्पेसिफीक मरे ताका सांगला. प्रथमेश कोणते ते परमेश कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगला. डेट दिल्या. आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस म्हणला. मुरमुगांव PDAची ऑर्डर अंडर 17A. आनी कितें तो म्हणटा कितें की आमी हाजे खातीर करता. कितें परसेप्शन म्हळ्यार कितें? आतां हो इश्यू काडपाचो न्ही. आनी परसेप्शन कितें आहा? परसेप्शन तुमीच म्हणटाले हांव ताका सॉफ्ट आहा म्हणून. मरे विश्वजीत राणेचेर हांव उलयना म्हणटाले न्ही कोण. हांव सॉफ्ट जाता, तो आसता ताजें कितें टावन प्लॅनिंग क्वेश्चन येता हांव उबी रावता आनी कितें हें तुमीच उलयताले मरे. आतां काट्टकर म्हणटात की परसेप्शन कितें म्हणून सांगपाचें आतां? हांगाच TCP मिनिस्टर